सिटीचें काम सोपून सोंपना. कितलो तेंप जालो स्मार्ट सिटीचें काम जातलें आनी शेवटाक लोकांक जावपी त्रास सोंपतले म्हण पणजेकार तशेंच जे लोक कामाक लागून पणजे येता ते वाट पळयतात. मात ह्या कामाची पद्दत पळयल्यार तें काम केन्ना पुराय जातलें हाची गॅरंटी कोण दिवंक शकना अशें आदले मेयर उदय मडकयकर सांगतात. सगळे कडेन रस्ते फोडल्या, गाडयो पार्क करतलो जाल्यार जागो दवरूना. मात लोकांनी खंयूय गाडयो पार्क केल्यो जाल्यार लोकांच्यो गाडयो उबारून व्हरता अशेंय ते म्हणटात. लोकांच्या वेवसायाक हाचो मोठ्या प्रमाणात फटको बशिल्लो आसा. देखून जो मेरेन हें काम पुराय जायना तो मेरेन लोकांचेर पार्किंगाक लागून सक्ती करची न्हय, तशेंच कामाच्या क्वॉलिटीचेर सीसीपी आनी सरकारान भर दिवची म्हण मडकयकर मागतात. स्मार्ट सिटीचें काम हें आतां गेली कितकीच वर्सां चालू आसा. म्हाका दिसता कोण उलयता हितून हांवूय कंटिन्यूस तेज्या अगेन्स्ट स्मार्ट सिटी अगेन्स्ट हांव उलयता म्हणल्यार कितें तें प्रॉपर प्लॅनिंग नासतना तें काम सुरू आशिल्लें आनी आजुनूय तें कंप्लीट जावपाचें नांवूच घेना. एक्सटेंशन आतां ते म्हणटा 31 मार्च पर्यंत काम कंप्लीट जातलें म्हणून. कामाची जी पद्दत पळयत जाल्यार कोणाकूच गॅरंटी ना की तें 31 मार्च खंयचें तें 2025 काय 2026. आणि अशें आतां जे पणजे 18 रोड, MG रोड, मार्केट एरिया सगळे कडेन परत म्हणजे चेंबर्स बांदपाक, सेवेचे चेंबर बांदपाक आनी बाकीचे फुटपाथी जावं सगळें करपाक काम सुरू केल्लें आसा. आनी सगळ्यांत डेंजरस गजाल अशी आसा की थंय जो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा पणजेचे आतां जें काम आसा तो फामाद कॉन्ट्रॅक्टर. म्हणजे पेडण्या रोड केला तो, व्हडले हायवे केला तो रोड, तो कोणाक आयकना. म्हणजे फाल्यां आमी कितके उलय हांगा तरी कितें आसा सातिले झेरेक बी आमी कितें उलयल्या उपरांत कॉन्ट्रॅक्टर न्हय साहब, हे साहब, वो साहब, हे साहब कर मस्को लावन तेणें तें काम कंप्लीट केलें. हो कोणाक आयकना. हो थंय तेंचे ते एमडीकूच म्हाका दिसना आयकना. आनी हो म्हणजे हो सरकारचो जावंय. हो ते सगळें ते पाड घातला आनी हेणें सगळ्यांक सब कॉन्ट्रॅक्ट दिल्ले आसा. तूं पयला आसतलें पयलीं कसले पेवर्स, पोन्ने पेवर्स काडून तो सकयल हें करतालो. मातयेचेरूच तेणें मार्केटान कॉन्क्रीट घालतालो. त्या तो कॉन्ट्रॅक्टर आतां उरला पणजेन मेन काम करपाक. म्हणजे कामाची पद्दत आनी कामाची क्वॉलिटी कितें आसतली हें सगळ्यांक आतां खबर आसा. तर लोकांक हें आतां परत हे त्रास जावपाचें, परत हे नव्या वर्सा सावन परत ती सुरवात आसा. पार्किंगेचेर बी म्हणटा अशें पार्किंगेक जागो ना आनी टोईंग व्हॅन येता आनी गाडयो उबारता. हें खरें म्हणल्यार हो रस्तो जायसर, सगळे रस्ते जायसर हे पयलीं स्टॉप जावंक जाय. लोकांक पयलींच लोक पणजेन येवंक सोदना. बिजनेसाक बरो व्हडलो इफेक्ट जाला. गेले हे 2 वर्सांक बिजनेसमॅनांनी सफळ जाल्या. पणजेन लोक भायले येवंक सोदना कित्याक रस्ते सारके ना म्हणून. मातशें खंय परत पावसाच्या निमतान सारके केल्ले, परत आतां फोडपाक लागले पूण लोक भायले येवंक सोदना. तेन्ना हे तेंच्यांनी इमिजिएटली स्टॉप जावंक जाय. टोईंग जो व्हेहिकल जे आसा, लोकांक जागे ना म्हणजे लोक खंय लायता. तुम्ही आतां ती पार्किंगेची लेन पळोवंक तुमी आतां ती हे पार्किंग लेनूच आसा तुमी शंबरा हें करपाक हे पडला. लोक लायतले खंय पार्किंग. लोक कोण 2 व्हिलर घेवन येता, 4 व्हिलर घेवन येता, खंय म्हूण लायतले. तेन्ना म्हाजें रिक्वेस्ट आसा सरकारा कडेन आनी CCB कडेन की तेंच्यांनी टोईंग इमिजिएटली स्टॉप करचें आनी जो पर्यंत सगळे रस्ते जायना तो पर्यंत तुमी ते इम्प्लिमेंट करचें न्ही. तशेंच जी क्वॉलिटी जी काम जी क्वॉलिटी आसा तेजेर तुमी सारकें लक्ष घालचें. तो केदो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्टर आसूं, ते शेवट लोकांचे पयशे आनी हें जें काम जें आसा 1,200 कोटीचें काम, हें काम जवळ जवळ 30-40 वर्सां उरूंक जाय. आनी त्या मनशान जें पणजेन जें काम करता ही पद्दत पळयत जाल्यार आमकां कोणाकूच गॅरंटी ना की ती 5 वर्सां सुद्दां काम उरतलें म्हणून. पयल्या पावसाकूच तें फाटल्या दिसांनी तें काम व्हांवून गेल्लें आनी आतां सेम आसा. खंय तरी कोणें तरी एक डॅरिंग करून त्या कॉन्ट्रॅक्टराक जाग्यार हाडूंक जाय. खंय तरी ताका ब्लॅक लिस्टार घालूंक जाय. हेच्या फुडें ताका कामां मेळची न्ही अशें खंय तरी करत जाल्यार तो जाग्यार येतलो. ना तो कोणाक भिना आनी लोकांक हे सगळे पणजेकारांक परत सफर जावपाची पाळी आयिल्ली आसा. आम्ही पळयलां की गेल्या फावटी तशें जे फुटपाथेचें जें काम केल्लेलें ते पावस येतात ते सगळी तेच तुका सांगलें न्ही हांवें. क्वॉलिटीची नात तेका न्ही आनी तो कोणाक कॅरूय काडना. तो काडटा सब कॉन्ट्रॅक्ट दिता. त्या पेवर्स बसोवपाक आनी कोणाक, ट्रेन करपाक आनी कोणाक, आनी तो सुशेगाद आसता. तो केन्ना सायटीर येना. तेजे कोण सायटीर तुमकां कोण विचारता तो कोण मेळना. आमी मार्केटान पळयला, स्वता हांवें व्हिडियो काडिल्लो आसा. ते वैद्य हॉस्पिटला कडेन ते बांदकाम हें ड्रेन करता आसतना तेणें कशें ते हेजेर मातयेचेर कॉन्क्रीट घातलेलें आसा. माती सुद्दां काडना. तेका सोयलींग आसा, तेका पद्दत आसता न्ही. तुजो कॉन्क्रीट घालता तेका सोयलींग करूंक जाय, तुवें रबर पॅकिंग करूंक जाय आनी मागीर तुवें ते कॉन्क्रीट घालूंक जाय. हेजेर तो मातयेचेर घालता म्हणजे तूं चीत.
आणि हें आतां पणजेन सेम काम जावपाचें आसा म्हणजे कामाक क्वॉलिटी कशीच आसची ना. आमी मानुशे देवा कडेन थंय त्या रोडाकूय काम केलां, थंय व्हिडिओ कोणे कोणे काडलेले हांवें तेन्ना आमच्या फेसबुकार आनी सोशल मिडियाचेर घातिल्ले. अशें कॉन्ट्रॅक्टराचें काम उरलां आनी पणजेकाराच्या नशिबान फुडें कितें आसा हें तुका कोणूच सांगूंक शकना. तरी मागता हांव जे कोण स्मार्ट सिटीचो MD आसा आमी ताका बरो म्हणजे एक्टीव MD म्हणटा संजीत रॉड्रिक्साक, हांव मागता तेजे कडेन की तेणें स्ट्रीक रावचो क्वॉलिटी वायज आनी कामाची पद्दती म्हणजे काम जें आसा म्हणजे बेगीन काम सोंपोवपाक लोकांक त्रास जावचे न्ही म्हणून. मार्च तुमी एक टार्गेट धरला 31 मार्च पर्यंत काम करून दाखोवचें, कंप्लीट करून दाखोवचें. कोणाक गॅरंटी ना जातलें म्हणून बरें तरी तुवें एक चॅलेंज ती घेवची आनी ती चॅलेंज घेवन तुवें बरें क्वॉलिटी वर्क करून बरें काम लोकांक एक 30-40 वर्सां हें काम उरता तशें करून दाखोवचें.